इलेक्शन तोंडार पावलेले आसा. ऑलरेडी काँग्रेसची तयारी आणि तुमची तयारी कितपत See, झाली आहे? Congress party and workers are intact. गेले ते फावटी म्हाका 20 दीस मेळ्ळोले. आतां मायज दीस आसा. BJPन तांणी कॅन्डिडेट दिले म्हूण आमकां भिवपाची गरज ना. कित्याक सार्दीन 4 फावटी लोकांक जिखयल्लो आसा आनी काँग्रेसमॅन हांव जावन आसा. सो लोक जाणान सार्दिन्यान तिकेट दिल्यार की दीस उणी मेळटात पूण म्हाका लोक वळखता. हांवें सबून सावथाक काम केलां. एक कडेन थोडे म्हणटात सार्दीन आमच्या गांवांत येवंक ना. हांवें सांगलें ताका हांव MLA न्ही, सार्दीन MLA न्ही, सार्दीन MP. अडेच वर्सां कोवीड जालें. ताचे फाटल्यान आम देल्ले आसताय पूण खूंय पडे गरज आहा थिंग म्हाका आपयताय हांव धांवन गेलो. बेश्टो घडये विलेजीन गेलो ना कित्याक हांव लोकांक सदांच मुगेल्या ऑफिसांत मेळटा. कुट्टोरे म्हाका लोक आयताराचे मेळून घेतात आनी मुगेलें देर उक्तें केन्ना हांव देशांत आसल्यार म्हजो आयतार चुकयना. ऑलरेडी BJPन ऑलरेडी काँग्रेसीन कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक ना, पण तुमचे सम पार्टी मेंबर्स ऑलरेडी कॅम्पेनिंग स्टार्ट केले. कशें पळयता तुमी? पळय तें पार्टी नांवान कोत्ताय न्ही ते. कितें जाता कोणाकूय दिल म्हूण तूं हाल्या म्हाका मेळटली वो हांव कॅन्डिडेट डिक्लेअर कोत्रीच कोण कॅन्डिडेट तो काडटलो. ताजे पयलीं ते पार्टी नांवान तांणी काम सुरू केलां. ऑलरेडी तुमचो गिरीशान सावथाक फिराक सुरवात केल्या आनी ऑलरेडी तो कॅम्पेनिंग स्टार्ट केला. तुमी कशें पळयता? बिकॉज तुमी सिटींग MP आसात. कसलें फरक ना. तो गेले ते फावटी हिंगा थिंगा बसपाक प्रयत्न करता. तो काँग्रेस म्हूण आपलें ताणें सुरू केल्लें आहा. सो हाल्या ताका मेळना जाल्यार तो वोट काँग्रेसाक दितले. सो हेचे इम्पॅक्ट जातले दिसता तुमकां तुमच्या? म्हाका असलो ना. मदीं बऱ्या पडटलें म्हाका. सो तुमी इंट्रस्टेड आसा पुन्हा? हय हांवें सांगीत न्ही मुगे लास्ट म्हाका बसपाची खोशी आसा आनी लोकूय येवन म्हाका म्हणटाय सर तूंच बसपा जाय आनी तूं बसल्यार आमी तुजे बरोबर आसात आनी तुका जरूर आमी जिखयतले. सावथाक काँग्रेस कडल्यान सारदिनस कित्याक? सावथाक काँग्रेस कडल्यान सारदिनस कित्याक? कित्याक 4 फावटी म्हाका लोकांक जिखयला. पार्टी म्हणटात ती जिखत तेका तिकेट दितली. सो म्हजी गेले ते फावटी म्हाका तिकेट दिवंक ना 14 कितले वोटांक पेड्डे जालो 32,000 वोटांनी सगळ्यान काम केल्लें. सगळ्या लिडरांनी काँग्रेसान नाय त्याय लिडरान केल्लें पूण तरी आसूं जालना लोकांन ताका हारयलो. सो तेन्ना गेले ते फावट म्हाका तिकेट दिली आनी 20 दिसां भितर हांव सुमार 10,000 9,800 कितले वोटांनी हांव जिखलो. म्हणजे ते 32,000 पोत्ते हाडून आनीक 1,000 जिखलो आनीक आप आशिल्लें आनी तृणमूल आशिल्लें तें 14 आशिल्लें. ऑलरेडी तुमची इंडिया अलायन्स आसा. ऑलरेडी इंडिया असल्याचे टॉक चालू आसा. तुमी कशें पळयता ऑल ओवर? फावटी बरें वतलें कळ्ळें का. कित्याक लोकांक BJPचो फास्तीक आयिल्लो आसा. लोक म्हणटात BJP आयल्यार डेमोक्रेसी काबार करतले. आज आमी पळयल्यात कितले एक्स चीफ मिनिस्टर 2 जाणां भितर उलयल्यात आनी हेरांक घालतात. तूं सांग 2 दिसां पयलीं काँग्रेसची एक मिटींग जाली दिल्लीन. त्याच्यान CECन सावथांतल्यान गिरीश चोडणकराचें नांव फुडें केलें. पण एकाच कंट्री जे स्टेटीचे लिडर्स आसा, स्टेट प्रेसिडेंट आनी अपोजिशन लिडराचो अपोज आसा. तुमी कशें पळयता हेका? ते सेंटर आसात पळय तांकां एक फावटी तितली म्हायती आसना. पूण आमगे स्टेटी पळय गेल्यात ते जाणून न्ही कोणाक जिखपाची हें आसा तें चान्स कोण काम केलां. सो देखून तांची ड्युटी की केंद्राक दाखोवन दिवपाक ना ते कित्याक मेंबर आसा. कित्याक फायनली आमकां पार्टी जिखिल्ली जाय वो सीट जिखिल्ली जाय. सो तुमकां दिसता जर गिरीशाक तिकेट गेले तर तेचे बॅड इफेक्ट जातले अशें? तिकेट दिल्यार हय. तूं ग्रंथार न्ही कितें तें कितें एक पार्ट जिखूंक ना ताका लोक कशें जिखपा चान्स आहा तितली सोंपी न्ही. म्हाका चान्स आहा कित्याक हांव पयलीं जिखून दाखयल्ली आनी सिटींग MP 4 फावटी म्हाका लोकांक जिखयलो. एक आनी 2 फावटी न्ही 4 फावटी म्हाका जिखयलो आनी हे फावटी म्हाका तिकेट दिल्यार लोक म्हज्या बरोबर आसतलेत वो म्हाका इल्लकून दुबाव. सर एक खंय तरी एक ग्रुपिजम दिसता. बिकॉज एकाचें नांव फुडें येता दुसरे लिडर्स तेका अपोज करता. बिकॉज कितें पार्टीन ग्रुपिजम आसतात
ग्रुपिजम खूंय आसता पूण ते ग्रुपिजम पट सर्वायव जाता तो लिडर सर तुमकां अशें दिसता जे तिकीट महाग जाता ते दिल्लींतल्या लिडरांकां मिसगायड करता, ज्यांची नांवां आतां फुडें येता ते दिल्लींतले जे लिडर्स आसा तांकां मिसगायड करता अशें दिसता तुमकां? हय जालेची मिसगायड करून नासल्यार कितकून जातलें पूण ते इपिश्टी न्ही देखून रावल्यात ते दे मस्ट बी वेटिंग जाय तें सगळें फायंड आउट करपाक कळ्ळें तुका. सो तुमकां अजून होप्स आसा कित्याक ज्यांची नांवां फुडें येता तांकां तिकीट ह्या जातलें अशें? सी म्हाका होप्स आसात आनी देखून हांवें सांगलां की हांव आनी 1-2 दीस रावता कट्टो न्ही कोणाक दिली फायनल केन्ना मेरेन तिकीट येतलें अशें तुमकां दिसता? हांव न्हू 2 दीस म्हणटा चोया मंडे ट्युजडे जाता